नमस्कार. पणजी दूरदर्शनाच्या तरणाटे या कार्यावळीन हांव उत्कर्षा बुस्कुटे सगळ्या पळोवप्यांक मायेमोगान उर्बेभरीत येवकार दिता. इश्टानो, तरणाटे या कार्यावळीत आमी त्या तरणाट्यांची भेट घेतात जांणी वेगवेगळ्या मळार आपली कारकीर्द घडयल्या, नामना जोडल्या, जे दुसऱ्यां खातीर सगळ्यां खातीरूच एक प्रेरणास्त्रोत जावन आसा. इश्टानो, दिनक दिन दा हे बोल आयकले की याद जाता तो पारंपारीक तबला. तर आयज आमच्या बरोबर असोच एक उत्कृश्ट तबला वादक आसा जो गोमंत बालभूषण पुरस्काराचो जैतिवंत आसा, जाणी राज्यातच न्हय जाल्यार पुराय देशात वेगवेगळ्या सुवातींचेर आपली कला सादर केल्या. तर ताचें नांव जावन आसा उत्पल अरविंद सायनेकर. उत्पल बाब, तुका आयच्या ह्या कार्यावळीत खूब खूब येवकार. धन्यवाद. खूप खूप तर आयची ही कार्यावळ सुरू करतना म्हजो तुका पयलोच प्रश्न असो आसतलो, तो म्हळ्यार तबलाच कित्याक? आनीकूय बाकीची वेगवेगळी वाद्यां आसा, तशेंच आजकालचे तरुण पिढी जी युवा तरणाटे आसात ते वेस्टर्न म्युजीक वा ताचे कडेन वळटात, जाल्यार तूं तबला कडेनूच, क्लासिकला कडेनूच कित्याक वळ्ळो? सर्वात पहिली सगळ्यांचे आभार, दूरदर्शनचे आभार की म्हाका हांगा आपयलो आनी इंटरव्यू खातीर. तर मना काळजांतल्यान हांव आभार व्यक्त करता. तबला कित्याक म्हणच्या पयलीं शास्त्रीय संगीत कित्याक हें म्हणणें जास्त इम्पॉर्टंट आसा. कारण म्हाका याद आसा, म्हाका बाबा सांगता की हांव जेन्ना जावपाचो आसलो किंवा आईच्या गर्भान आसलो तेन्ना बाबा बॅकग्रावंडान कुमार गंधर्व, पंडित जितेंद्र बुवा अभिषेकी अशे वेगवेगळ्या कलाकारांचे गाणे किंवा वादकांचे वादन हे कायम चालू आसतालें घरान, अशें म्हाका बाबा सांगता. सो म्हाका दिसता ताजो सबकॉन्शियस म्हाजेर परिणाम जाला आसात आनी तातूंतल्यान शास्त्रीय संगीता कडेन वाटचाल सुरू जाला आसात. आनी तबला म्हणजे उस्ताद जाकीर हुसेन हे म्हाका एक कितें म्हणटा ते प्रायम इन्स्पिरेशन. सो तांकां पळोवन हांवें तबला निवडला. सुरवात केली. तुजें शिक्षण खंय मेरेन जालां आनी तुवें तबला हितून प्रशिक्षण घेतलां, तबला वाद्यान? म्हजें शिक्षण, शालेय शिक्षण 12वी पर्यंत हांवें म्हाजें होम टावन बिचोलेच श्री शांतादुर्गा हायस्कूल, थंय म्हाजें 12वी पर्यंत जालें, हायर सेकंडरी आनी हायस्कूल. ताज्या उपरांत सो सायमल्टेनियस तबला शिक्षण सुरू आसलें आनी अकॅडमिकूय म्हाजें चालू आसलें. पूण बॅक ऑफ द मायंड वॉज थॉट आसलो की करियर तबल्यानूच करपाक जाय. हें ऑलमोस्ट हांवें अरावंड 6th or 7th स्टँडर्ड पर्यंत फिक्स केल्लें. सो तेन्नाच्यान विचार स्टार्ट केलो की आफ्टर 12th कितें करपाक जाय. सो आफ्टर 12th लकिली म्हाजे गुरू पंडीत योगेश समसीजी आतां, तांच्या कडेन हांव शिक्षण घेता आनी सद्या मुंबय आसता रावपाक. आनी गुरुजीन सजेस्ट केलें की बॅचलर्स एटलिस्ट खंयची डिग्री तुवें घेवची. सो म्युजिकानूच हांवें तबल्यान मुंबय युनिवर्सिटीच्यान बॅचलर्स कंप्लीट केला. आनी तर तुजें बालपण कशें आसलें? बालपण जशें सगळ्यांचें आसलें तशेंच ऑलमोस्ट म्हणपाक हरकत ना. सकाळी स्कूल, मम्मी उठयताली, नाश्ता जावन स्कूल. मम्मी टिचर आसली आनी तिच्याच स्कुलान म्हणजे शांतादुर्गा हायस्कुलानूच शिकयताली. सो स्कूल जालें काय दनपारां घरा, मागीर थोडो वेळ आराम, मागीर प्रॅक्टीस संगीताची, तबल्याची, थोडो वेळ खेळप शेजारी मित्रां वांगडा आनी परत घरा येवन थोडो अभ्यास, परत थोडे प्रॅक्टीस, असो रेगुलर कितें म्हणटा तें रुटीन आसतालें, जे ऑलमोस्ट म्हाका दिसता सगळ्या भुरग्यांचें अशें आसता. मागीर हळू हळू प्रॅक्टीस, म्युजीक प्रॅक्टीस चड इंटेन्स जायत गेली अरावंड 6th स्टँडर्ड 7th स्टँडर्ड तेन्ना. मागीर जे इतर एक्टिविटीज आसा, खेळणे किंवा हांगा थंय भोंवपाक वचपाक, हे मातशें कमी जालें. सो मागीर प्रॅक्टीस चड इंटेन्स जायत गेली. मागीर तूं म्हणटा की तुज्या घरांतल्यानूच तुका ल्हानपणाच्यानूच तशें बालगंधर्व म्हण कितें आयकुपाक मेळ्ळें. मागीर त्या खातीर तुका प्रेरणास्त्रोत असो कोण थारलो? जन्म जावच्या पयलीं हे सगळें चालू आसलें, त्यामुळे ते म्हाका सबकॉन्शियस जातालें. म्हाका ती आयडिया नासली कशी कितें जातालें तें. बट आफ्टर दॅट जाकीर हुसेन जी हे एक, जशें हांवें म्हटलें, हें सगळ्यांत व्हडलें इन्स्पिरेशन. तांच्या फाटोफाट म्हजे गुरुजी पंडीत योगेश समसीजी, हे मेन, जेंकां हांव लूक अप टू दॅम. जी म्हजी कार्यावळ चालू आसा हातून हे दोग जाण एकदम प्रायम इन्स्पिरेशन्स. मागीर तुवें ठरयलें की तबलाच्याच हितून तुजी कारकीर्द तुवें घडोवपाची.
तर आमकां सगळ्यांकूच खबर आसा की तबला वाद्याचे 2 भाग असतात, हम्म. तबला आणि डग्गा. तर तांची वेगवेगळी भूमिका कशी ते तूं आमकां सांगू शकता? बिलकुल. ॲक्च्युली तबला या वाद्याचे पखावज जे वाद्य आसा, जे आमी भजन किंवा ध्रुपद गायकी बरोबर पयले गेले वता, पखावजच्यानूच तबल्याचो जन्म जाला अशेंय म्हणटात काही जाण. तर फक्त पखावज आडवो आसता आनी ताका हॉरिझॉन्टली वाजयलो गेलो वता. सो तबलाचे 2 भाग, एक आतां सपोज कोण रायट हँडेड तबला वादक आसा जाल्यार रायट हातीन तबला वाजयता, लेफ्ट हातीन डग्गा, ताका बायां सुद्दां म्हणटा, आनी उलटे लेफ्ट आसत जाल्यार लेफ्ट हातीन. तर तबला जो आसा ताका एक पर्टिक्युलर सूर आसता. सपोज काळी एक हो एक स्वर आसा जाल्यार त्या काळी एक स्वराक तबला जो आसा तो ट्यून केलो गेलो वता. आनी डग्गा जो आसा तो वादनान एक भरीव सावंड दिवपाचो प्रयत्न करता आनी तें काम डग्ग्याचें आसता. आतां उस्ताद झाकीर हुसेनजीनी एक स्टेटमेंट सांगलेलें जितून तबला आनी डग्ग्याचें वैशिश्ट्य क्लियर जाता. तेंच्यांनी म्हटलें की तबला इज एन इम्प्रेशन, म्हणजे तबला वाजोवन आमी कोणाकूय इम्प्रेस करूं शकता तबला वाजोवन. आनी डग्गा इज एन एक्सप्रेशन. सर एक्सप्रेसिवनेस जाय जाल्यार डग्ग्याचें काम चड आसता. सो तबल्यान इम्प्रेशन आनी डग्ग्यान एक्सप्रेशन. सो इम्प्रेशन एक्सप्रेशन हो बॅलन्स आमी तबल्यान हाडपाचो प्रयत्न करता. तुका गोंय सरकाराचो गोमंत बालभुशण पुरस्कार फावो जाला. सो ताचे विशीं आमकां सांग, म्हणजे तो खीण तुजो कसो आसलो? म्हाका याद जाता हांव तेन्ना आय गेस 9th स्टँडर्डान आसलो आनी एप्लिकेशन आसता ते कॉम्पिटिशन्स आनी ऑडिशन्स जावन फुडें मागीर सिलेक्शन आसता. म्हाका याद आसा हांव तेन्ना एज लिमिटाच्या एकदम लास्ट एजीर आसलो. सो बालभवन पिळगांव केंद्राचे एक मांद्रेकर सर म्हणून आसले इनचार्ज. सो हे क्रेडीट मेन तांकां वता की तांच्यांनी म्हाका फाटीं लागून फॉर्म भरून फॉर्म म्हाजो भरलो आनी म्हाका पार्टिसिपेट करपाक खूब फाटीं लागले. सो पार्टिसिपेट केलें हांवें. लास्ट वर्सा आसा म्हटलें की करया म्हटलें आनी पार्टिसिपेट जावन मागीर ऑडिशन्स जाले, सिलेक्शन जालें, मागीर सिलेक्शन जावन फायनल रावंड आसता, फायनल रावंड जालें आनी बरें दिसता, एक प्रावड फिलींग आसा की तातूंत म्हाका सिलेक्ट जालो म्हाजो आनी जो अवॉर्ड आसा तो म्हाका मेळ्ळो. तुका मेळ्ळो. खंयच्या वर्सा तुका तो मेळ्ळो? 2019 कोविडच्या जस्ट पयलीं. म्हणजे तेन्ना तुजी तयारी, म्हणजे तुका टायमूय मेळ्ळो आसतलोच कारण बरोबर, सगळें लॉकडावन जाल्लें. करेक्ट. तो पुरस्कार तुवें नांवार केलोच, तशेंच तुका सद्गुरू जगजीत सिंग शास्त्रीय संगीत Right. प्रतियोगिता तातूंतय 3रे इनाम फावो जाला. सो तेची तयारी तुवें कशी केली आनी तो खीण कसो आसलो? सद्गुरू जगजीत सिंग प्रतियोगिता म्हटल्यार एक खूब नामनेचे प्लॅटफॉर्म आसा आनी कितें म्हणटा तशें श्री भायणी साहब नांवाचे लुधियानाच्या लागीं एक गांव आसा पंजाब भागान. खूब प्रसिद्ध गांव आसा आनी खूब संगीतमय गांव आसा. तर तेंचे एन्युअल कितें संगीताचें काम चालूच आसता आनी आमच्या देशांतले दिग्गज कलाकार उस्ताद झाकीर हुसेन, उस्ताद अल्लार खान साहब, पंडीत हरिप्रसाद चौरसिया, पंडीत राजन साजन मिश्रा, खूब व्हडले कलाकार सगळ्यांनी येवन थंय आपली सेवा, आपले सादरीकरण केल्लें आसा. म्हजे गुरू पंडीत योगेश समसी, पंडीत सुरेश तळवलकर, सगळ्यांनीच थंय बरीच वर्सां जालीं ते थंय वयता आनी आपली सेवा रुजू करता. तर त्या प्लॅटफॉर्माचेर आमकां युवा तबला वादकांक एक वाजोवपाक संदी मेळप ही इन इट सेल्फ इज एन अचिवमेंट. तर खूब बरें दिसता की थंय आमकां परफॉर्म करपाचो चान्स मेळ्ळो. थंयसरूय तशेंच 2 रावंड आसले, एक प्रायमरी रावंड आनी एक सेकंडरी रावंड. सो सिलेक्ट जावन मागीर फायनल रावंडान म्हाका दिसता 14-15 पार्टिसिपंट्स देशभरांतले आसले फायनल रावंडान. सो तातूंत म्हाका 3रे इनाम फावो.
तर गिडदा घडनंग तक तर गिडदा क्रांत धा कत धा गदिगन धा क्रांत घडनंग तर गिडदा धर धर घडनंग तर गिडदा ता घडनंग तर गिडदा तर कत गदिगन धा तर कत गदिगन धा तर कत गदिगन धा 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 तर कत गदिगन धा तर कत गदिगन धा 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 तर कत गदिगन धा तर कत गदिगन धा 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 तक तर गिडदा घडनंग तक तर गिडदा क्रांत धा कत धा ना दिन दिन कमाली बेदम. अजून एक पॉइंट म्हणजे माझे गुरु आणि पंडित सुरेश तळवलकरजी हे दोघूय थंय जजीस म्हणून असले. सो त्यांच्या समोर वाजवप मेळप ही सुद्धा एक खूप खूप व्हडली गजाल आसा सगळ्यां खातीरूच. ह्या प्रतियोगिता वांगडाच तुका अहमदाबाद हांगा जाल्ल्या एका तबला वादनाच्या सर्तींतूय तुवें इनाम जिखला. सो तुका त्या सर्ती बद्दल कशें कळ्ळें आनी तो खीण तुजो कसो आसलो? अहमदाबादचे सप्तक नावाचे ऑर्गनायझेशन आसा, खूप व्हडलें ऑर्गनायझेशन आसा. जशें पंजाबचे आसा तशेंच हे सुद्दां एन्युअल आपले कॉन्सर्ट्स आनी तांचे एन्युअल फेस्टिवल खूब व्हडले जाता. थंयसरूय जशें हांवें म्हटलें बरेच दिग्गज कलाकारांनी आपली कला पेश केला. तर तेंचें एन्युअल कॉम्पिटिशन सुद्दां जाता आनी हे कॉम्पिटिशन पंडीत नंदन मेहता जे एक बनारस घराण्याचे एक व्हडले तबला वादक आहा तांकां स्मृती प्रित्यर्थ हे कॉम्पिटिशन ऑर्गनायज दर वर्सा जाता. सो ह्या वर्सा हांवें पार्टिसिपेट आनी म्हजें आनी एक इन्स्पिरेशन पंडीत अनिंदू चॅटर्जी खूब लेजंडरी कलाकार आसा ते थंय जज म्हणून आसले. परत पंडीत मुकुंदराज देव हे सुद्दां थंय जज म्हणून आसले. सो तांच्या समोर सुद्दां कला सादर करपाक मेळप ही सुद्दां एक व्हडली गजाल. आजकाल अशी वेगवेगळी इन्स्ट्रुमेंट्स आमी पळयतात, बाजारान येतात, वेगवेगळी सगळेच वाजयतात. सो तबलाचेर, तबला किंवा पारंपारीक आमी म्हणटात, ताचेर ताचो कितें परिणाम जाता असो तुका दिसता? म्हाका दिसता प्रत्येक वाद्यान एक स्वताची विशेशता आसा, स्वताची खासियत आसा. आनी जेन्ना तबला आनी अदर इन्स्ट्रुमेंट्स आमी कंपेर करता प्रत्येका कडेन प्लस मायनस आसा, प्रत्येका कडेन नेगेटिव्स आसा, प्रत्येका कडेन पॉजिटिव्स आसा प्रत्येक इन्स्ट्रुमेंटा कडेन. सो म्हाका दिसता पॉजिटिव्स जे आसा ते तबला घेवपाक जर ट्राय करता जाल्यार एक बरी गजाल जावंक शकता. तशेंच बाकीचे जे इन्स्ट्रुमेंट्स आसा ते तबल्या कडल्यान जर कितें पॉजिटिव्स घेवंक शकता, नेगेटिव्स ओवरलूक करून बरें कितें आसा ताचेर लक्ष दिलें जाल्यार जे इन्स्ट्रुमेंट्स सपोज जेम्बे आसा आफ्रिकन, वेस्टर्न ड्रम्स आसा हेंच्या सोबत वाजून वाजून तेंचें बरें कितें आसा तें आमकां घेवपाक जाय, आमचें बरें कितें आसा तें तेंच्यांनी घेवपाक जाय. अशें जर जालें जाल्यार होल कम्युनिटी कितें म्हणटा तें एकत्र जाता आनी नवीन म्युजीक क्रिएट जावंक शकता अशें म्हाका दिसता. आजकाल सगळेच आधुनीक जाला म्हणटात आमी किंवा डिजिटल जाला म्हणटात. म्युजीक सुद्दां आमी कॉम्प्युटर वा डिजिटली कंपोज करतात आजकाल. तर ह्या सगळ्या हितून तबला जे आमचे पारंपारीक हे आसा किंवा क्लासिकल म्युजीक आसा तेची जतनाय कशी जावची, म्हणजे ताका कशें आमी तिगोवन दवरूं शकता अशें तुका दिसता? हें खूब गरजेचें आसा कारण आजकालच्या काळान AI आयला, खूब डिजिटल इम्प्रूवमेंट्स जाला पूर्ण जगान. तर म्हाका दिसता ही आजच्या नव्या पिढीची ही जबाबदारी आसा व्हडली की आमचें जें रिच ट्रेडिशन आसा, परंपरा आसा, कल्चर, संस्कृती हे टिकोवन दवरपाची आमचीच जबाबदारी आसा. मेन कारण म्हणजे AI जे आसा ते शास्त्रीय संगीताची जागा म्हाका तरी दिसना की घेवंक शकतले. कारण आमचें जें संगीत आसा हे उपज तत्वाचेर आसा. म्हणजे त्या क्षणाक थंय कितें सुचता हे परफॉर्म करपाचें आसता. प्री डिसायडेड पयलींच थरोवन आयिल्ले, पाठ करून आयिल्ले हे आमचें तत्व न्ही, म्हणजे शास्त्रीय हिंदुस्तानी शास्त्रीय संगीताचें. सो जर आमी प्री डिसायड करीच ना, थंय बसूनच आमी जर ट्राय करता की कितें नवीन सुचता तें वाजोवप जाल्यार AI सगळें पाठ करून येतलो, परफेक्ट आसतले. आमी जेन्ना उपज वाजयतले तेन्ना ते इम्परफेक्ट आसतले, परफेक्ट केन्नाच आसचें ना. आनी तें जाय, इम्परफेक्शन जें आसा तें रिक्वायर्ड आसा एक क्लासिकल परफॉर्मन्साक. सपोज हांव वोकलिस्ट सोबत वाजयता, सो ताजो जो डौल आसा किंवा ताजो जो छंद आसा
गाण्याचो किंवा बंदिशीचो, तो एक लायव्ह ह्युमन बींग जर तबला वाजयता जाल्यारूच तो मॅच करपाक पावतलो. सपोज थंय मशीन लायलें जाल्यार 16 मात्रा 16 मात्राचो 3 ताल आसा, तो कट टू कट 16 मात्राच येतलो. पूण सपोज ह्युमन बींग आसा तर 16 केन्ना केन्ना 16.5 जाता, केन्ना केन्ना 15.5 जाता. सो हो जो डौल आसा हो गरजेचो आसा आमच्या संगीताक. तो एआय केन्ना मिस्टेक करचो ना न्ही. सो म्हाका दिसता एआय हेल्प करता ऑफकोर्स. म्हणजे एआय मेट्रोनोम आसा, बरेचशे रेकॉर्डिंग सॉफ्टवेअर्स आसात. हातून आमकां हेल्प जाता की आमची लय आनी मेलडी पक्की जावपाक. बट इवेंच्युअली एआय जो आसा तो फायनल स्टेज म्हाका तरी दिसना की जावं शकतलो. म्हणजे तरणाट्यांनी फुडें सरून म्हणजे जे लायव्ह वाजयतात बरोबर. किंवा त्या हेका प्राधान्य दिवप अशें तुका म्हणपाचें आसा. तर आतां तूं वेगळे कडेन परफॉर्म करता जाल्यार तूं स्टेजीर वतना पयलीं कितें तयारी घेता किंवा रियाज करता, कितें करता? पर्टिक्युलर एका कार्यक्रमा खातीर प्रॅक्टीस अशी आसना. हां, जर एका कार्यक्रमान बरेच जाण जर संगीतकार इनवॉल्वड आसात, 4 जाण 5 जाण असो सपोज ग्रूप एक परफॉर्म करता तर आमकां ऑफकोर्स 2-3 दीस किंवा जे कितें सुटेबल आसा तशी प्रॅक्टीस करची पडटा. सोलो आसा किंवा साथ संगत आसा जाल्यार आमकां तालिमूच अशी आमची जाता शास्त्रीय संगीतान की आमी खंयच्याय पॉयंटार खंयच्याय कलाकारा सोबत खंयच्याय परिस्थितीन वाजवूं शकता अशी आमची तालीम आमकां दिली गेली वता. सो म्हाका दिसता सपोज हांव गाण्याचो कार्यक्रम वाजयता जाल्यार एक कार्यक्रमाचे 1-2 वरां पयलीं बॅक स्टेज किंवा 1-2 दीस पयलीं मॅक्सिमम अशेंच प्रिपरेशन आसता. तूं वेगवेगळ्या गायक किंवा सितार वादक हांकां साथ दिता, तबला साथ दिता म्हणटात. मागीर तांची कला फुलयतना तूं तुजी वळख, स्वताची वळख किंवा लयबद्ध वळख म्हणटात ती तूं कशी जपता, समतोल कसो राखता? अगेन साथ संगत हो एक खूब वेगळो विशय आसा आनी खूब डीप विशय आसा. साथ संगती बद्दल उलोवपाचें म्हटल्यार ताजी तालीम जायना केन्ना. म्हणजे गुरू जो आसा तो शिश्याक केन्ना शिकोवंक शकचो ना की साथ संगत कशी करप. साथ संगत करतना केन्ना कितें वाजवप केन्ना कितें ना वाजवप हे गुरू ऑफकोर्स सांगता शिश्याक. बट अल्टिमेट जी साथ संगत आसा ती स्वताक एक्सपिरियन्स करून किंवा वेगवेगळ्या गायकांच्या वांगडा प्रॅक्टिसेक बसून घरा कडेन तांच्या आनी वादकांच्या घरा बसून ठेका वाजवूनच ताजे संस्कार जाता. ताजी तालीम जायना संस्कार जाता. सो वर्सानुवर्सा रियाज करून करून साथ संगतीचो ही म्हाका दिसता क्वॉलिटी डेव्हलप जाता. हांव अजून स्टुडंटूच आसा आनी प्रयत्न चालूच आसा म्हाजे. तुजी वाटचाल चालू आसा. म्हाका म्हाजे गुरू पंडीत डॉक्टर शशांक मक्तेदार वोकलिस्ट आसा. तांचे खूब भाग्यवान आसा की हांव तांच्या कडेन ते म्हाका आपयतात आनी घरा कडेन जेन्ना ते तालीम घेतात तेन्ना हांव तेंच्या वांगडा डग्ग्याचेर ठेका वाजयता आनी ते जे संस्कार आसा ते घेवपाचो प्रयत्न करता. तूं आतां खंयचो एक ताल पेश करता किंवा संगीत पेश करता तर ते प्रेक्षकांक किंवा आयकुप्यांक केन्ना भावता अशें तुका दिसता? म्हणजे तेंच्या मना मेरेन केन्ना पावता किंवा तेंच्या कडल्यान अरे वा अशी तारीफ केन्ना येता अशी तुका दिसता? जेन्ना म्हाका दिसता की स्टार्ट टू एंड सपोज लोकांक आमी इनवॉल्व करून घेतलो आमच्या परफॉर्मन्सा वांगडा जाल्यार तांकां ते भावपाकूच जाय. म्हणजे आमी इनवॉल्व करून घेवपाक जाय ही पयली गजाल. दुसरी गजाल इनवॉल्व करून तांकां जें आवडटा ते तांकां दिवपाक जाय. हो प्रयत्न कायम चालू दवरपाक जाय. हेजें मेन इन्स्पिरेशन उस्ताद झाकीर हुसेनजी. उस्ताद झाकीर हुसेनजींच्या सोलो तेंचो जेन्ना सोलो आमी आयकता तबला स्टुडंट्सांक खूब शिकपा सारकें आसताच भितन. पण ते जनरल जे ऑडियन्स आसा जेंकां तबल्याचें तितलें ज्ञान आसना तांकां सुद्दां ते इनवॉल्व करून घेता आनी ते तांकां तेंचे सुद्दां फेवरेट आसा. सो ही तेंच्या कडल्यान एक खूब व्हडली शिकपाची गजाल आसा की संगितांतल्याच लोकां खातीर न्ही तर बाकीच्या जगाक सुद्दां तुमी आपली कला कशी दाखोवन दितले आनी कशी सादर करतले ती तांकां कशी भावतली ही क्वॉलिटी खूब व्हडली शिकपा सारकी आसा तेंच्या कडेन. सो म्हाका दिसता जेन्ना जेन्ना ऑडियन्साक आमी इनवॉल्व करता तेन्ना तेन्ना
तांच्या तांकां मनात तें भावता. भावता. आतां तुवें वेगवेगळ्या व्हडल्या कलाकारा वांगडा किंवा गायका वांगडा तुवें वेगवेगळी स्टेज शेअर केला, वेगवेगळे कडेन परफॉर्म केला, गोंयांतूच न्हय जाल्यार गोंया भायरूय तुवें परफॉर्म केला, जाल्यार तो तुजो एक्सपिरियन्स तो कसो आसलो? तो अणभव ऑफकोर्स कसो? डॉक्टर शशांक मक्तेदार, मागीर हांव जेंच्या कडेन हार्मोनियम शिकतालो हांवें हार्मोनियमच्यान सुरवात केल्ली. सो पंडीत डॉक्टर सुधांशू कुलकर्णी, अशे आनीक विविध कलाकार, प्रवीण गांवकर गोंयचे आमचे, मुंबय पुणे हांगासले युवा कलाकार हेंच्या सोबत वाजून ऑफकोर्स एक शिकपाक सगळ्याच परफॉर्मन्सान एक शिकपाक मेळटा. आनी साथ संगतीचो जो टेम्परामेंट आसा तो प्रत्येक कलाकाराक वेगवेगळो रिक्वायर्ड आसता. म्हणजे हांव जसो गाण्याक साथ करता तसोच हांव वादनाक साथ करूं शकचो ना किंवा करप ना. सो खंयच्या टायमार कितें वाजोवप, खंय कितें वाजोवप ना, कितलें वाजोवप, कशें वाजोवप, हे जे वेगवेगळे प्रश्न आसा हेजी उतरां सोदपाचो प्रयत्न करप आसता. सो म्हाका दिसता वाजोवन वाजोवन वर्सान वर्साचो अनुभव घेवन घेवनूच हे प्राप्त जायत आसता. साध्य सो जाता. तेच हांव जेन्ना जेन्ना साथ संगत करता तेन्ना हेच शिकपाचो प्रयत्न करता. तुजी आतां तबला वादनाच्या मळार तुजी कारकीर्द सुरू जाल्या, जाल्यार तुजो आवडीचो तबला वादक कोण? सगळ्यात पयलीं उस्ताद झाकीर हुसेन, मागीर म्हजे गुरुजी पंडीत योगेश समसी, दोगूय जाण गुरू भाई आसा. उस्ताद अल्ला रखा खासा कडेन शिकला. मागीर हे सोडले जाल्यार पंडीत अनिंदू चॅटर्जी, पंडीत स्वपन चौधरी, आजकालच्या जनरेशनान म्हजेच गुरू भाई पंडीत श्री यशवंत वैष्णव, श्री स्वप्नील भिसे, बरेच जाण आसा. आनी म्हणजे सगळ्या तबला वादकांची एक एक विशेष गोष्ट आसा जी म्हाका पर्सनली आवडटा. तूं आतां सगळ्यां तुजे ज्येश्ठ म्हणटात तेंच्या कडल्यान तबला वादनाचे धडे घेतात आनी तेंच्या कडल्यान कितें कितें नवीन नवीन आपणयताच तूं. तर तूं करियर तुजें आनी तुजी तालीम हे दोनूय तूं कशें सांबाळटा, कशें मॅनेज करता? करियर एज इन म्हजी तालीम जी आसा ती पंडीत योगेश समसीजी कडेन सुरू आसा मुंबय. आनी हांव 12th जावन जशें हांवें म्हटलें 12th जावन मुंबय आतां शिफ्ट जाला आनी थंय म्हाजी फुडली कारकीर्द सुरू आसा. तर तालीम जी आसा ती जशे गुरुजी अवेलेबल आसता तशें तालीम जाता. गुरुजी मोस्ट ऑफ द पीपल वूड नो की पंडीत योगेश समसी हे व्हडले कलाकार आसा आनी तेंचे कार्यक्रम ट्रॅव्हलिंग सुरूच आसता. सो तालीम जी आसा ती रेगुलर अशी जायना. सो ते मॅनेज जाता. थोडे फार हांव विद्यादान सुद्दां करता मुंबय रावन. सो ते आसा. सो सकाळी मोस्टली म्हजें रुटीन अशें आसता की सकाळी जाता तितलो रियाज हांव करून घेवचो, 2 वरां 2.5 वरां 3 वरां जें कितें आसा. म्हणजे हांव दिसभरान मागीर बाकीचे एक्टिविटीज करूं शकता. तालीम जाली किंवा शिकोवप जालें हे बाकीचे, किंवा कार्यक्रम खंयचो आसा जाल्यार कार्यक्रम, कितें रिहर्सल आसा रिहर्सल, अशें ट्राय करता की रियाज कमी ना जाता सगळे मॅनेज करपाचें. ह्या सगळ्यान तुज्या फॅमिलीचो सपोर्ट तुका खूब बरो आसतलो. तर तूं फॅमिली खातीरूय तातूंतल्यान वेळ कसो काडटा? एक्चुली वेळ कमी मेळटा फॅमिली खातीर, ही एक सॅड गजाल आसा. बट मुंबयच्यान म्हयन्यान एक 5 दीस तरी हांव गोंया येवपाक ट्राय करता आनी 5 दीस घरा कडेन वेवस्थीत टायम स्पेंड करता पेरंट्सा वांगडा. आनी फॅमिलीन आनीक कोणाक संगीताची वा तबला वादनाची आवड आसा? फॅमिलीन हांव एकटोच आसा. बट आतां म्हाज्या भावाचें लग्न जाल्या उपरांत म्हाजी वयनी मुग्धा गांवकर आसा. सो ती वोकलिस्ट आसा. पंडीत संजीव अभ्यंकरांची ती स्टुडंट आसा. सो ती एक आसा आनी हांव आसा, अशे दोगच जाण सद्या. मागीर तुमची महफील रंगता आसतली. तबला व्यतिरिक्त तुका आनीक खंयचें वाद्य वाजोवपाक आवडटा किंवा कळटा? जशें हांवें म्हटलें म्हाजी सुरवात हार्मोनियमच्यान जाली जेन्ना हांव 4 वर्साचो आसलो. आनी ताच्या मागीर हांवें फुडल्या 5व्या वर्सार तबला सुरवात केली. सो हार्मोनियम. मागीर कोविडान जेन्ना आमकां खूब टायम फ्री आसलो, सगळे लॉकडावना कारणां खातीर घरा आसले. सो कोविडान हांवें थोडो फार पियानो युट्यूबार पळोवन किंवा ऑनलायन थोडो फार आपल्या हितून पियानो शिकलो. आनी एक रेकॉर्डिंग स्टुडियो सुद्दां आमी बांदला घरा कडेन कोविडा टायमारूच. सो एक थोडो धाकटोसो रेकॉर्डिंग सेटअप आसा, पियानो आसा. सो पियानो हार्मोनियम हे एक
2 इन्स्ट्रुमेंट्स ट्राय करता वाजोवपाचे तबला शिवाय तबला शिवाय. आता तुझे मुखार फुडें कितें प्लॅन्स आसतले जर तुका मराठी चित्रपटांनी किंवा बॉलिवूड म्हणटात आमी तेतून जर तुका संदी मेळ्ळी जाल्यार तूं फुडें म्हणजे घेतलो संदी ती काय हय ऑफकोर्स. तुजी? बट डिपेंड्स की म्हणजे माझे जे पर्सनल इन्क्लिनेशन आसा ते क्लासिकल आणि मॅक्सिमम सेमी क्लासिकल हम्म. किंवा गझल्स अशा तक हांवें खबर ना सबकॉन्शियसली म्हाका ते हांवें लिमिटेशन घालून दवरला की जास्त अशे कितें म्हणटा ते फिल्म म्युजीक किंवा तातूंत ना वचचें आणि ऑफकोर्स बट प्रोजेक्ट कसो आसा तेजेर डिपेंड करता. जर ओके. आवडटा प्रोजेक्ट ट्रेडिशन वायज किंवा वेस्टर्न वांगडा कितें चांगले फ्युजन आसा ऑफकोर्स वाय नॉट. जाल्यार तुमी मुखार सरतलेच. तुमच्या बरोबर संवाद साधतना आमकां मजा येताच पूण वेळ मातसो आमचो आतां कमी आसा सो कार्यावळींतलो आमचो निमाणो प्रस्न जो सगळ्यांकूच आमी विचारता आयचे जे तरणाटे मुखार सरपाक सोदता तबला वादन म्हण किंवा संगीताच्या खंयच्याय मळार म्हण तर तांकां तुमचो कितें संदेश आसतलो? संदेश दिवपा सारको हांव असो कोण आजून व्हडलो जावंक ना बट तरी आमची जे भारताचे किंवा गोंयचे संस्कृती आसा ट्रेडिशन परंपरा जे पिढीनू पिढी चालत आयला सो म्हाका दिसता आयच्या तरणाट्यान ते शिकपाक किंवा तातूंत फुडें आपली वाटचाल घडोवपाक प्रयत्न करपाक जाय. संगीतूच न्ही वेगळे क्राफ्ट आसा स्कल्पटींग आसा मागीर पेंटींग आसा पोएट्री आसा लिटरेचर आसा बरेंच कितें कितें आसा हातूंत म्हाका दिसता आमच्या जाता तितल्या तरणाट्यांनी फुडें वाटचाल चलोवपाक जाय जेणे करून आमची ही गोंयची आनी भारताची संस्कृती टिकून उरतली आनी वर्ल्ड स्टेजार एक भारताची एक इमेज क्रिएट जातली. सारकें सारकें खूब बरो संदेश दिलो. जेन्ना आमीच म्हणजे जी तरणाटी आसा पिळगी आयची तरणाटी पिळगी जी आतां संस्कृती किंवा परंपरा जेन्ना तिगोवन दवरपाक सोदतली किंवा जपतली तेन्नाच फुडल्या पिळगे मेरेनूय ही संस्कृती पावतली. पास ऑन करपाची सुद्दां आमचीच जबाबदारी. सारकें सारकें. उत्पल बाब आयज तुमी हांगा आयले तुमचे विचार तुमची ही जर्नी आसा ती आमच्या बरोबर शेअर केली ताका लागून तुमकां खूब खूब देव बरें करूं म्हणटा. खूब धन्यवाद. आणि तरणाटे ह्या कार्यावळीन हे आशिल्ले भोव आयामी व्यक्तिमत्व तशेंच हुरा हुन्नरी म्हणटात तशेंच सर्वगुण संपन्न बाब उत्पल सायनेकर जे एक उत्तम तबला वादक जावन आसात. तर ही कार्यावळ दूरदर्शन पणजी केंद्राचेर अशीच मुखार येत रावतली वेगवेगळे एपिसोड येत रावतले अशेच नवे नवे तरणाटे नवे नवे चेहरे आमकां पळोवपाक मेळटले तांची जर्नी आमकां पळोवपाक मेळटली तेन्ना पळयत रावात कार्यावळ तरणाटे आनी पणजी दूरदर्शन. नमस्कार.